सांगपाचें म्हणल्यार आयज हांवें रेलिंग घेतलेलें आसा 7 प्लेसीर हांवें ते रेलिंग घातलेलें आसा आनी त्या रेलिंगाचो एस्टिमेट 10 lakhs आसा। घरां आमची हिंगा चडशीं वयली सायडीन आहाय सगलीं स्टेप्स चडोन तांकां वयर वचोंक पडटालें। जायतीं वर्सां जालीं तांकां ते त्रास जाताले, पावसान ती स्लीप जावन पडटालीं। सो म्हाका तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलें की रेलिंग घालून दी, आमकां जाणटी जाले आमची लोक तेच भशेन। तेका लागून तेणें हांवें तें एक डिसिजन घेतलें आनी आज रेलिंग घालून दिल्ली आसा सगल्यांक। तांकां तें धरून वचपाक कम्फर्टेबल जाता आनी बरें फायद्याक पडलें, कित्याक पावसा दिसांनी जायते त्रास जाताले तांकां आनी तेका लागून आयज हांवें तें घेतलां आनी आयज म्हणजे कंप्लीट जाल्लें म्हणून हांवें तें इनॉग्रेशन केल्लें आसा। तेच भशेन हांव म्हगे रोडाचेंय सांगूं सोदता, एक रोड केला हांवें न्यू रोड। एक्चुअली तांकां ते स्टेप्सांचेर चडोन चडोन तांकां ते स्लीप जावन पडटा म्हणून थिंगा मदीं ओपन प्लेस आहा म्हणून न्यू रोड केलो। जायते प्रॉब्लम्स येयली म्हाका, तरी पूण हांवें तो रोड करून दिलो तांकां। आयज तांकां बरें फायद्याक पडलें आसा, कित्याक कितें एमर्जन्सी कितें व्हरोंक जाय, एक एम्बुलन्स पासून वयर व्हरोंक जाय जाल्यार लोक वयर आहा तांकां स्टेप्सांचेर सावन देंवन येवपाक पडटालें। सो आयज ते रोड करून इतली बरें हें जालां की कोणाकूय समज वयल्यान पासून वचोंक जाय जाल्यार ते सायडीनसान वचोंक मेवता। मी पळोवंक शकता ह्यो स्टेरकेस कशी आसा ती, इट इज रियली स्टीप। लोकांक येवपाक वचपाक पावस जालो की हांगा शेळो मांडप। सो आतां हांगासर रेलिंग घातला आदाराक लोकांच्या, सो दॅट दे कॅन होल्ड, हाताक धरून ती वचूंक शकता। रिस्क ना, रिस्क खूब कमी जाल्लें आसा आनी खूब बरें काम हांगा झेडपीन केलां। ह्या वाड्यार तिणें ऑलमोस्ट 7 रेलिंग घातल्या, 7 न्ही 7 रेलिंग घातला आनी लायनीन तुमी पळोवंक शकता जितकी रेलिंग आसा हांगासर ती मॅडमीन हांकां घालून दिल्ली आसा। सो भोव आभारी मॅडमीचे, झेडपी फंडाच्या आदारान तिणें आमकां खूब हेल्प करून ह्या गांवांत उदरगतीक आदार केल्लो आसा। कित्याक आमकां हिंगा हे आमचे पयले न्हू पयले हिंगा कांयच काम जाल्लें आसोंक ना। आतां आमचे मॅडमीन तशेंच आमच्या एमएलएनूय जायतीं कामां केल्लीं आसात। तांकां हांव सगल्यांक देव बरें करता म्हणटा। तशेंच आमच्या वाड्यांतल्या दर एका भावा भयणाक, तशेंच पंचाक सरपंचाक देव बरें करूं म्हणटा। सो हें करून हांकां मातशें फायदो जालो, कित्याक तांकां वयर चडपाक देंवपाक खूब त्रास जाताले। सो अशीच खुबशीं कामां घेतलेलीं आसा मॅडमीन। सो हांव ताका बेस्ट विशीस दिता इन फ्युचर, अशीच तेजी कंटिन्यू उरोनी अशें म्हणून उरलेली पेंडिंगूय कामां ती आतां करतली हेजी।